Minister assured the House that there will be no discrimination while implementing government schemes such as providing notepads to school students. The Fatorda MLA wanted assurance that certain constituencies, especially represented by opposition MLAs, will not be discriminated against while implementing the government schemes. आम्ही फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे इतल्याच खातीर मागिल्लें कित्याक ही बरी स्कीम आनी म्हाका दिसता ही स्कीम जेन्ना भुरग्यां कडेन पावता तेन्ना तातूंत कांय सगळ्या कडेन इक्वली पावपाक जाय हाजे खातीरूच हांवें ह्यो डिटेल्स मागिल्ल्यो विच आर कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेसिफीक पूण अशें कळयिल्लें गेलां आन्सरान की कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज डिटेल्स सरकारा कडेन नात म्हणून हांव मागतां की खूब स्किमीचें अशें जाल्लें आहा की थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीक फॅसिलिटीज मेळपाक वो बऱ्यो स्किमीक अवेल करपाक डिफिकल्टी जाता तातूंत रुलींग आनी ओपोजिशन अशें केन्ना केन्ना जावंक शकता ही स्किमीन तें जावचें न्ही म्हणून सरकार इक्वली सगळ्यांक ट्रीट करतलो म्हणून एक अश्युरन्स दिवचें कित्याक स्किमीचें जें कितें हांवें डिमांड केला तो सगळो फुलफील जाल्लो आहा अशें डिक्लेअर केलां. आमी अशें म्हणूं ना की एखाद्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक ती स्कीम एप्लिकेबल ना म्हणून आमी म्हणलां की कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमी रेकॉर्ड धरना ताचें कारण आसा आमी ती स्कीम शाळा वायज करता स्कूल वायज फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आशिल्ल्या शाळांनी कितले आसा जाल्यार हांव दिवंक शकतालो इन्फॉर्मेशन खंयच डिफरन्शिएशन धरूं ना हातून तर प्रश्नच येना कारण हे शाळा वायज आमी फॉर्म धाडल्या आनी ज्या जाग्यार पेरंटान आपले कन्सेंट दिला आनी हांव मुद्दम हें स्पेसिफाय करूंक सोदता खूब जाण म्हाका सांगता की ते भुरग्यांच्या हातान नोटपॅड आमी नोटपॅड दिवपाचें ठरयलां हें दिना आमी टॅब दिना नोटपॅड जो दितल्या भुरग्यांक तो नोटपॅड भुरग्यांक दिता आसतना ताका दोन अरेंजमेंट आमी केल्या एक म्हणजे इनिशियली सम लोडिंग वील बी देर बट सबसिक्वेंटली ई कंटेंट हाजे करिक्युलम शाळेंत कितें शिकयता ते सगळी इंटरॅक्टीव कंटेंट वील बी मेड अवेलेबल सगळ्यो शाळा आतां वायफाय जावपाच्या हाजेर आसा कनेक्टिविटी आसा सो वी वील एन्श्युअर दॅट स्टुडंट गेट्स दीस एंड त्या स्टुडंटाक सगळें इन्फॉर्मेशन मेळटलें हाजी गॅरंटी सरकार घेतले एक 3-4 म्हयन्या भितर स्कूल ओपन जाले एक म्हयन्या भितर तांकां हें मेळटलें नोटपॅड पण ताच्या नंतर एक 2-4 म्हयन्या भितर ई कंटेंट वेगवेगळ्या क्लासाचे आमी लोड करपाक सुरू करतले.